हाय हॅलो नमस्कार तुमका हांव तुमचे मंगलोरचे चेडूं मेलबॉर्न. आज तुमका स्वागत करता म्हज्या यूट्यूब चॅनलार ए आमच्या सांगता. सो आमकां स्लीपर जाय आसल्यान हांव प्रिवियस डे रेल्वे स्टेशनार गेले. पळयतना तांणी सांगलें आतां टिकेट मेळना, तुमी पांत्याक येवन वेगळेच लायनीर रावन तुमी लोकल ट्रेनीची टिकेट काडून म्हणून. सो आमी काली केल्या तशें फाटी गेल्या, ट्राय केलें टिकेट मेळना. सो नेक्स्ट डे हांव पांत्यार 5 वरां रायली, 5 वरां लोकल ट्रेनची टिकेट बूक केली. 7 वरां ट्रेन आसली. सो आमी 2 घंटे पयलींच येवन पावल्या आनी टिकेट बूक केली. आनी तुमकां कोणायकी वेलंकणी वचूंक आसल्यार या खंय ट्रॅव्हल करूंक आसल्यार प्रिवियस डे बूक करनाकात, पयलींच बूक करा. कित्याक म्हळ्यार लास्ट मोमेंटार तुमकां कोणायकी सीट्स मेळना. तुमी लोकलार वचपाचें पडटा, लोकल ट्रेनीर वचपाचें पडटा. सो तुमी पयलींच रिजर्वेशन बुकींग करा, लायक 1 मंथ 2 मंथ्स पयलींच बुकींग करा. कित्याक म्हळ्यार लोकल ट्रेनीचे मस्त कश्ट. सो म्हाका ते एक्सपिरियन्स जाला. सो कोणायकी वचूंक आसल्यार रिजर्वेशन कर वचा. आनी तुमी कालेच सांगा, 1 वर्स आपल्या माय गांवांत पयस रावन आमी भायल्या गांवांत काम करून 1 वर्सा उपरांत भायल्या गांवांत फाटी येवन आमच्या घरांत भायर येचें म्हळ्यार आमकां बारीच खुशी. आनी तो संतोष असो दुसरो मस्त खुशी जाता. तुमच्या मध्ये कोणी गांवाक येवंक आसल्यार खंडीत तुमी एक फावटी वेलंकणी विजीट दिया. कित्याक म्हळ्यार तुमकां मस्त खुशी जाता. त्या जाग्यार येताना मस्त खुशी जाता. आनी काले आसल्यार तुमकां काले मागणें आसल्यार ते वचून मागा, तुमकां खंडीत मेळटलें. खंडीत ते वेलंकणी मागीर तुमकां सोडून घालचें ना. खंडीत तुमकां मागल्लें मेळटलें. त्यात बरो भशेन आमी वर्सा वेता. म्हज्या कुटुंबा सांगता, म्हज्या भुरग्यां सांगता, आमी वर्सान येता. आनी तुमकां मँगलोर सेंट्रल येतावन तुमकां तिरुचिनापल्ली स्टॉपार देवंक आसल्यार थंय तुमकां खंय वचचें म्हणना, डायरेक्ट तुमकां थंय तो पंजपूर बस स्टँडार बस आसा, डायरेक्ट बस आसा. सो तुमी वेलंकणी वचचें जाल्यार तुमी डायरेक्ट तिरुचिनापल्ली टू पंजपूर बस स्टँडार देवाचे. त्या पंजपूर बस स्टँडारान तुमकां वेलंकणीची बसां मेळटा. फायनली 3:30 आमी 3:30-4 वरां आमी रुमा पावल्या, फ्रेश जाल्या, मागीर न्हिदल्या. पांत्यार 10 वरां 10:30 वरां मीस आसल्या. आमी वेगळी तयार जावन कुटुंबा सांगता आमी त्या मिसाक तयार जावन भायर सरल्या. सो करेक्ट टायमार आमकां मीस मेळ्ळें. खुशी भोगली. कित्याक म्हळ्यार आमच्या आयताराचे मीस चुकल्ल्यान आमकां ते मीस मेळ्ळें. सो मीस जावन आमी इल्लेशें शिणीशीन भोंवतना ही जावन आसा आमी पयलें भेट केल्ली इगर्ज, श्रायन बेजिलिका ऑफ आवर लेडी ऑफ गुड हेल्थ. आमकां मीस मात कोंकणी मेळूं ना. कित्याक म्हळ्यार तमीळ, कोंकणी आनी इंग्लीश आहलें. सो आमकां इंग्लीश मीस मेळ्ळें. पांत्यार वेगळी आसलें मीस कोंकणी. सो आमकां कोंकणी वचूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार पांत्यार 4:30 पावल्या. तशें जाल्ल्यान आमी 10:30 इंग्लीश मिसाक पावल्या. हांगा वयर उबा रावतना कितले अपुरबायचे दृश्य पळया तुमी. कितले अपुरबायचे दृश्य. खंयचेय नाकाम जाता. ना फोन नाकाम जाता, ना खंयचेय नाकाम जाता. हांगा उबा रावा आनी ते प्रकृतीचे दृश्य पळया तुमी. कितले सोबाय. आनी ते तुमकां दिसता ती जेजूची स्टॅच्यू. कितली सोबाय पळया. आनी तुमकां कालें परचेस करूंक आसल्यार तुमकां तेंत वेलंकणीचे प्रायवेट स्टॉल आसा. भितर वसा तुमकां धूम पुया वेलंकणी मायेचे स्टॅच्यूज जाय. खंयचे नाना रितीचे खंयचे स्टॅच्यूज जाय तुमकां. तुमी भितर वचून थंय परचेस करयात. तुमकां पुरा बेंजार केल्ले तुमकां ते थिंग्स मेळटात. ते तुमकां बेंजार करना जाल्यार ते पाद्र्याप आसता, तुमकां बेंजार करवा येता. ही जावन आसा म्हजी मोगाची आंटी, कार्मेन आंटी. येता पळय कशी पळयता. तशेंच आमी आतां मुखार गेल्या. असं कितले सोबीत पळया तुमी. वेलंकणी मायेचे स्टॅच्यू कितले सोबीत. हांवें थंय तो धूम खावन गेलो. कित्याक म्हळ्यार भायल्या गांवांत म्हाका धूम मेळना जाल्ल्यान हांवें 2 पॅकेट धूम खावन गेल्या. कित्याक म्हळ्यार म्हाका हांगा जाय. सो म्हाका हांगा रुमान घालूंक जाय आसलें. म्हाका म्हणटात ह्या इगर्जेक म्हणटात आवर लेडीज टायम म्हणटात. हांगा आंगवण घालूंक आसल्यार पुरो येता. ही जावन आसा मॉर्निंग स्टार चर्च. हांगा बंद आसल्यान आमकां भितर वचूंक जावना. कित्याक म्हळ्यार आयताराची बंद आसली ही. तशें जाल्ल्यान भायल्यांत आमी पळोवन आयल्या. हांगा पळया सुमसे परवे हाका काले म्हणटा म्हाका गोतूना. सो आमी तशें थंय चलून आयल्या. पावस बुजतो येतल्यान आमी सत्री हाडून हाडले.
बरो पावस येतलो भिजून भिजून पळयलें खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार भायल्या गांवांत पावस वतना हांगा येताना पावस मेळटा भारीच खुशी. ही स्टॅच्यू पळया, जेजूची स्टॅच्यू पळया कितली सोबाय कितली सोबीत आसा पळया. तुम्ही ओडोल पळयले वयर तोन पळयले, हे आतां लागसर जावन आसा, लागीं तोन काडला पळया तुम्ही. तशेंच मुखार आयल्या नाडातिट्टू चॅपल आसा. नाडातिट्टू चॅपलाची फाटल्यान अशी स्टोरी तुमकां सुमेस्तांक गोत आसा, हांव तू एक्सप्लेन करीचे म्हणना. सुमेस्ताकाची फाटल्यान अशी काणी गोत आसा. सो मागल्या सगळ्या कुटुंबा खातीर, सगळ्या संवसारा खातीर जावन आसचे, जगडा खातीर, पोरा खातीर मागल्या आमी शांती समाधान राज आसचे खातीर. सो तातूंत भायर येतना तुमकां हे व्यू दिसता पळया, हे रातचे व्यू जावन आसा, पावस येता आणि हांगा जावन आसा तुमकां दिसता मसली बसता, स्टॉल आसात, मस्त स्टॉल आसात. हांगा स्टॉलांक कांय उणें ना, नाना रितीचे खाणाचे या पुरा एक्सेसरीज नाना रितीचे स्टॉल्स आसात आनी सकट मनशां बरी आसा. तुमकां उलोवची सेल्स स्टाफ जावन दी हर एक अंगडीनी बऱ्या रितीन उलयतात. आनी हांगा पळया ही मस्त बिजी आसा शॉपिंगान. म्हजी आंटी, म्हजी मम्मी आनी म्हजी बाय बिजी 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 शॉपिंगान. कंटिन्यू एक बॅग ताणून आयला म्हजे बाय आनी ताका फुलां आनी स्वीट्स ते म्हळ्यार मस्त लायक ताका. आमी हांगा आयल्या हलवा खावंक, कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा आयल्या उपरांत हलवा ते वरचे ते शास्तीर जावन आसा. तशें आमी हलवा व्हरचे पडले आमच्या कुटुंबाक, मागीर आनी फॅमिली फ्रेंड्सांक आनी दिवचे पडटा न्ही. तशें हलवा परचेस केले. मागीर पाटी आयल्या. पाटी येवन रातचे पळया तुमकां कितले सोबीत दिसताय. राती भारी सोबाय. इल्लो पावस रावून येयलो. आतां पावस रावून येताना बरें जालें. आतां दिसता तुमकां पळया हे दिसाचे व्यू जावन आसा. हे दिसाचे आदले दिसा आमी परत्यान आयल्या. हे दिसाचे व्यू जावन आसा. बरो पावस परत्या. हे पावस पळयतना भारी खुशी जाता. तुमकां खुशी भोगता म्हणून हांव चिंता. पळया हे म्हजे बाय आनी हे हांव. खुशी जाता सत्री घालून हे शिरादारीच्या पावसाक भिजून येताना भारी खुशी जाता. आनी वाटेर येताना म्हजे वणो एक गाठ जाले कानाकडचे. तेत वणो घालून वण कशें 2 एकर्स पावल्या उपरांत नवे वणो परचेस केले. तेतून मुखार आमी बिचाक आयल्या आनी बिचाचे व्यू इतलें बरें आसलें की पावस येतलो खुशी जातली. कित्याक म्हळ्यार पयलींच्या दिसा आयल्या राती आसल्यान म्हाका बीच सामान पळोवंक मेळना. मागीर बीच सावन मुक्तून आयल्या उपरांत हॉटेलाक आयल्या आमी. मसाला डोसा, घी रोस्ट बरें करून बॅटिंग केलें. बॅटिंग करून पुरो जाल्या उपरांत मुखार आयल्या आमकां खुशी जाली. कुटुंबा सांगाता वेलंकाणी येवन आनी फायनली आमी पार्टी बॅक केल्या. आनी आमकां ती स्टेशनार ते आर्मीची टीम मेळ्ळें पळोवंक भारी खुशी जाली. आनी तुमकां सुमेस्तांक कालच येता देव बरें करून म्हणटा. बाय बाय, सी यू.